म्हाका प्रिती मोगन सोत जाल्यार दुसरे आसून कसलोच फायदो ना. मोग म्हळ्यार शांती दोया, मोग वसता थंय बोडायना. म्हाका प्रिती मोगन सोत जाल्यार दुसरे आसून कसलोच फायदो ना. आयज आमी मागणें करुया जोसे मारियो फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा पयल्या वर्साचो मरणाचो उगडास. तेच परी मागुया ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मिलाग्रेस आनी कॉसेसांव रॉड्रिग्स, टोनी मास्करिनस, आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, फेलिक्स एंथनी लोबो, विलियम सिक्वेरा, जोसेफीन फेर्नांडीस, निकोलस फेर्नांडीस आनी सगळ्या आमच्या फिरगोजेच्या लोकांच्या बरे भलायके खातीर मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपोत वेरार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणाली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दीश घाल. जेजूचेर आमी बावट दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यमोन पावलून तिमोथाक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या दुबाव नासलोल्या आनी सगळ्यांनी मानून घेवचें सोद तें जेजू क्रिस्त पातक्यांक सोडवून दिवंक ह्या संवसारांत आयलो आनी त्या पातकांतलो पयलो पातकी हांव. पूण म्हाका काकूट मेळूंक कारण हें सासणाचें जिवीत जोडचे खातीर जीं कोण क्रिस्ताचेर विस्वास दवरचीं आसात तांकां हांव एक नमुनो जावचे पासत ताणें सगळी आपली सोंसणीकाय पयलींच म्हजें सवें दाखोवन काडली. देखून सासणाच्या रायाक मरोना आनी दिश्टी पडना त्या एकल्याच देवाक मान आनी महिमा सदां सर्वदां. आमेन. देवाचें उतर हें. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. आनी एक फावट आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाखाणणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. जबाब.
आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव ओर्चीत जावं. उदेंतीत हांव नुस्तोमते पर्यान सर्वेस्पराचें नांव ओर्चीत जावं. सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर मोल बाबोरी ताची मोहिमा जावप आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव ओर्चीत जावं. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, मोजो मोग करता, मोजें उतर सांबाळटा आनी मोजो बाप ताचो मोग करतलो. आमी ताचे थंय येतोल्यांव आनी ताचे सोवें ठिकाण करतल्यांव. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लोकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणटालो, बरें झाड वायट फळ दितशें ना, न्हय म्हूण वायट झाड बरें फळ दितशें ना. ताच्या फळा प्रमाणे दर एक झाड वळखूंक येता. कांटेरिंगांचेर जाल्लीं आनी सोरट्यांक दाखो जाल्ल्यो कोणें काडल्यात. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतलें बरें काडून दाखयता. वायट मनीस आपल्या वायट भांडारांतलें वायट काडून दाखयता. तर बरोन ओत्तेल्या काळजांतलें तोंड उलयता. म्हाका तुमी सायबा सायबा कित्याक म्हणटात आनी हांव सांगता तें करिनात. म्हजें शीं येता, म्हजें उतर आयकता आनी त्या प्रमाणे चलता तो दर एक मनीस कोणा सारको तें सांगता. घर बांदतेल्या एका मनशा सारको तो. ताणें खोल खोल खणून खडपाचेर बुनयाद मारली. हांव रायलें तेन्ना त्या घराचेर लोट मारलो, पूण तें हालोवंक जालें ना, कित्याक तें घोट बांदलोलें. आनी जो कोण आयकता पूण कांयच करिना तो बुनयाद मारिनासतना आपलें घर दोत्तोरे बराबर बांदतेल्या मनशा सारको. हांव येवन ताचें लोट मारिना फुडें तें मोडलें आनी केदें व्हड कोर्टान ताचें जालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पावलू देवाक वाखाणटा. कित्याक पयले सुवातेर जेजू पाक्यांक सोडवून दिवंक ह्या संवसारांत आयलो आनी दुसरें जेजून सगळी आपली सोंसणीकाय आमचे सोवें दाखोवन काडली. जेजू आमकां बोगोर बोगोर बक्षिता, बोगोर बोगोर आमकां सोडवण दिता. त्या पासत पावलो भाशेन आमी सदांच देवाक मोहिमा दिवंक जाय आनी वाखाणूंक जाय. आयचे शुभ वर्तमानान जेजू आमकां म्हणटा, बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या मांडारांतलें बरें काडून दाखयता. आनी बऱ्या मनशा विशीं जेजू म्हणटा, म्हजें उतर आयकता आनी त्या प्रमाणे चलता तो मनीस खोल खोल खंडून खडपाचेर बुनयाद मारून आपलें घर बांदता. अशें केल्या उपरांत हांव रायलें तेन्ना
त्या घराचेर लोट मारलो पूण तें हालोवंक जालें ना. देवाचें उतर आयकता आनी त्या प्रमाणें चलता त्या मनशाक हालोवंक जायना. तो घोट्ट आसा देवा सोवें. एई परी आमी आसोंक देवा सोवें घोट आसोंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उडो भेटयता. प्रितुमेंदिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो भेटयता. दाखवालेंदिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपोतबेदारा देवा बापाक मागता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, तूं खरी भक्तीची आनी शांतीची सोड. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुठान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी या आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोडपोतबेदारा आनी सासणाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टां. तीर बरवा शांताच्या मोहिमेवंत्यांनी आकोंत रेखतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बदल्याक तुज्या वैभवान. उंचोर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय सोय. उंचोर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पुंची.
तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक घोडार. Bawartaso gudpur gutunya, Jesu melo, Jesu jimon sala, Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोद म्हण आमी नम्रता येन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिमोन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवां सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, बागिमोन सुसेतीच्या पोती सांगाता, बागिमोन दोंडुता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रयता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंडुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशेपद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी
संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावूंक ये. Ashetamo tukats mocha deva chital sorika shetha tosota shetha tukha Tanera mosotmo deva mocha uswara kenao pore tolo mocha deva cha rupa सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीकोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या बाबार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचें आमोलीक मासरोगत घेवन ह्या भोव व्हडट्या देण्याचो आमी चड आनी चड फळ काडूं आनी सासणाक ताच्या जिविताचीं भागीदारां जावंक पावूं हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोडपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मनशान एकलो रावून आसो एकलो जिवी जियोन आसो देखून जेजून दिल्या आमकां आपली माय मारिया. राव आमचे मोदे आमकां राखोंक देवा थंय वाट दाखय. वर आमकां तुज्या पुता सोरशें करूंक ताच्यो स्तुती. मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.